सरकारी भौशीक काम लोकां खातीर आशिल्ल्यान लोकांक जाय तशें जाय आसता। काणकोणकारांनी कृतीन ते दाखोवन दिला। मनासारखे काम जावंक नाशिल्ल्यान लोकांनी रस्त्याचे काम बंद उडयले। सरपंचान धाव घेत बाबा रे तुमकां जाय तशेंच जातले काम अशें कंत्राटदाराचे वतीन उतर दिवचे पडले। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। आज काणकोण तालुक्यातल्या खोतीगांव पंचायत वाठारांतल्या आवळी साबोल्या गोट्याकडे ह्या जाग्याचेर रस्त्याचे काम चलतालें आणि जेन्ना रस्त्याचेर काम चलतालें त्या वेळाचेर कांय कडेन रस्त्याक ज्या पद्दतीन रब्बर मारून डांबरीकरण करपाक जाय आशिल्लें त्या तरेन डांबरीकरण जायना जालें। स्थानीक लोकांनी हे पळयलें जाल्यार लोकांनी जेन्ना कांय वर्सां फाटीं आपल्याक रस्तो जाय म्हणून इल्लेशें सिमीट घालून रस्तो केल्लो आणि त्या जाग्याचेर आतां रस्तो करता आसतना बरेचशे कडेन ते फुटून बिटून गेल्लेले आसा। थंयसर निवळ करून रब्बल घालून आतां बऱ्या रितीन डांबरीकरण करपाक जाय आशिल्लें, पूण हांगासरलो कॉन्ट्रॅक्टर ज्या तरेन हें काम करपाक जाय आशिल्लें तें करीच ना जालो। उलट ज्या तरेन जो धुल्ल आशिल्लो ताजेरच डांबरीकरण करपा खातीर तांणी प्रयत्न केलो। अशा वेळाचेर स्थानीक लोकांनी आपल्या जबाबदार आशिल्ल्या वेगवेगळ्या मनशाक सांगलें, पूण कोणीच अजिबात केअर केलें ना। निमाणें गांवांतल्या लोकांनीच येवन तें काम बंद उडयलें आणि ह्या वेळाचेर कांय वेळान खोतीगांवची सरपंच वृंदा वेळी पावले आणि ताणें सांगलें की हांगासर ज्या तरेन जें कितें काम जावपाक जाय तें काम लोकांक जाय तशेंच जातलें आणि आपूण स्पेशली जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा आणि इंजिनियर त्याच बरोबर रिलेटेड जो ऑफिसर आसा तांचे कडेन उलयतलें आणि लोकांक ज्या पद्दतीन काम जाय, लोकांक जशें फायदेशीर ठरतलें त्या पद्दतीनच हें काम जाग्यार घालून दितलें अशा तरेचें उतर ताणें ह्या वेळार दिलें। हो भराव घालपा जाय म्हणून सगळी दिश्टी पडटा, तेका लागून आमी बंद केली। नाजाल्यार ती माती बी सगळी व्हांवून सकयल वचपा न्ही। तुम्ही पयलीं हांगासर तुमगे पंचा बीन कांय सांगू ना? पंचाक सांगलें, इंजिनियराक सांगलें, सगळ्यांक सांगलें आमी अशे पद्दतीन करूंक जाय म्हणून। ते कांय केलें ना तेमी। आणि आयज सकाळीं मागीर कितें करताले? आज सकाळीं ते बेश्टे झाड मारून पळय हेजेर दामोर घालपाक डिमांड कितें आसा, कितें करपाचें? आमगे डिमांड आसा हो बरा मस्त घालपाचो, हाफ मिटर तरी बरा भरूंक जाय। तेज नंतर मागीर ती बेत घालपाचो, बेत घालून कितें करूंक जाय। अशी उरली जाल्यार उदक व्हांवून सगळें सकयल वचपा न्ही, आमकां गाडी वयर चडोवपाक मेळपा ना। आणि रस्तो उरतलो पावसाक? रस्तो उरपा ना। कंत्राटदारान आपले पद्धतीन काम केला। खोतीगांवचे रस्ते बांधल्यात, पूण काणकोण खोतीगांव आवळीच्या साबोल्या गोठ्याकडल्या रस्त्याची वाट लायल्या। देखून लोकांनी काम आडायले अशें सांगले जाल्यार हे कळटकच सरपंचान थंय धाव घेत लोकांक जाय तशेंच काम जातले अशी हमी दिली। लोकांक जाय तशें करून दितले ना आमी। डिमांड कितें आशिल्लो सद्याक? डिमांड काय आमकां कांयच सांगूना लोकांनी। ऑलरेडी आमकां सांगलेत ना तुम्ही, सांगले शिवाय कळना न्हू तें काम। ओके, पूण आतां जे तुमकां कळला ते तुमी तांचे कडल्यान करून घेतले काय? जे फाल्यां आपूण हें स्टॉप दवरपा जाल्यार हें उरलें आतां तेमची ईद आसा न्हू, ते येयन मागीर सगळें काम करतले। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।